ते म्हणजे सहकार अर्बन स्थापन करतना जो उद्देश आशिल्लो तो साधारण मनशांक हेल्प करप, तांकां वयर काडप ह्या उद्देशानूच आमी सोसायटी स्थापन केल्ली. साधारण हे आतां पिगमीचें जें तुमी विचारलां तेजें म्हणजे कशें की साधारण मार्केटांतले लोक व्याजान पयशे घेतात आनी ते डेली बेसीचेर फारीक करतात आनी तो तेंचो जर पयशे ते जे कितें पयशे घेतात तेंचे कडल्यान ते खूब आसता. त्या दृश्टींतल्यान आमी कितें केलां, 1 वर्स 365 दिसांनी रिकवरी जाय सारकें 1 लाख रुपया पर्यंत लोन तांकां दिवपाचें आनी 1 वर्सान रिकवर करपाचें अशे पद्दतीन ती स्कीम काडिल्ली आसा. म्हणजे एक्चुअली कितें जालां, आतां आमचो जो आतां फावंडर मेंबर आमचो उदय प्रभू तो हे फावटी चेअरमॅन जाला आनी आमकां ह्या शॉर्ट टर्मा भितर जवळ जवळ नोव्हेंबरान म्हाका दिसता आमी चार्ज घेतला आनी नोव्हेंबर ते आयज मेरेन मार्च पर्यंत आमी तुमकां आतां चेअरमॅनान सांगलें तशें एक अबाव 1 crore आमी प्रॉफीट करून दाखयला. दीस इज द बिगस्ट अचिवमेंट आनी ऑल दीस क्रेडीट गोज टू चेअरमॅन एंड आवर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर आनी एट द सेम टायम स्टाफ ऑल्सो. सो हातून कितें जालां, एक चॅलेंज कशें आसलें आनी लोकांनी आमचेर विश्वास दाखयलो आनी एक नवो बोर्ड काडला आनी तुमी पळयला आसतलें नव्या बोर्डाचेर आमचे जे मेंबर आसा इलेक्ट जाले डायरेक्टर म्हणून सगळे एक लायक मायंडेड आसा आनी भितरले अनुभव आसलेले अशे डायरेक्टर निवडून काडलेले आसा, सगळे क्वॉलिफायड. आनी तेज्या खातीर आमी कितें जालां आतां चेअरमॅनान उदय प्रभून चेअरमॅन म्हणून चार्ज घेतकच थोडे बदल केल्ले आसा आनी तेतून एक आमी आतां आमी पिगमी जे आमचे कडेन येता, पिगमी आतां आमचे वास्को हें एक शहर आसल्या कारणान हांगा पिगमी येता जे बारीक बारीक बिजनेसमॅन आसा तेंचे कडेन, तेंच्या खातीर सुद्दां आमी चेअरमॅनाचे विचार मनान एक येयले की तांकांय आमी कितें तरी बेनिफीट दिवचे. सो तांकां सुद्दां आतां आमी 1 लाख पर्यंत लोन दिवपाचें अशें आमी प्रोविजन केल्लें आसा जेणे करून तांचो बिजनेस फुडें वचपाक जाय. आतां आमच्या आगुस्त आमचो आसा पळय डायरेक्टर ताणें सांगलें की ही आमची सोसायटी अर्बन सोसायटी आनी हांगा अर्बन सोसायटी आसल्या कारणान सगळे तरेचे वेवसायीक लोक आसा येता आनी आपलें कितें आसा तें प्रूफ दाखयता आनी लोन घेता. सो तांचो बिजनेस वाडपाक जाय आनी जे मिडल क्लास लोक जे आसात स्पेशली आनी वर्किंग क्लास लोक आसात तांकां खंय तरी हेजो बेनिफीट मेळपाक जाय. ह्या दृश्टिकोनांतल्यान हो जो नवीन बोर्ड येयल्लो आसा उदय प्रभूच्या अंडर तो आमचो प्रयत्न चालू आसा लोकांक एक बरी सेवा दिवची. पयले सुवातेर म्हणल्यार हांव देव बरें करूं म्हणटा चेअरमॅन आमच्या बाबूदय प्रभू तो फावंडर मेंबर ह्या सोसायटीचो कोणाक खबर ना कित्याक आज तो परतो थंय चेअरमॅन जालो पूण आमी चड खुशाल आनी ताणें सांगलां ते भाशेन कितें आहा ही सोसायटी कशी वाडोवपाक जाय, ह्या सोसायटीन जायतें जालां पूण तें कशें हें करप सुदारणा करपाक जाय, कशें फुडें वचपाक जाय, कसल्यो न्यू स्किम्यो काडपाक जायो हें सगळें पळोवपाक जाय. आतांच तुमच्याच प्रेस भावान एक प्रश्न काडलो की पयलें लोन मेला जातालो. तुमकां खबर आहा की पयशेचो फ्लो आहा न्हू तितलो ना मार्केटान. आतां लोकां कडेन पयशे ना, लोन दिले म्हूण जायना, लोन दिल्यार तेजी रिकवरी येवपाक जाय. आमकां हिंगा कितें आहा थोड्याचे आयज बिजनेस आसता फाल्यां बिजनेस पडटा. दीस इज नॉट ए सॅलरी अर्नर सोसायटी, दीस इज अ अर्बन सोसायटी. कोणें तूं तुजो प्रूफ दाखय कितें कर आनी लोन घेवन वच. पूण हिंगा जायते फावटी कितें जाता तूं एक बिजनेसमॅन जाल्ल्या कारण तुजें फाल्यां बिजनेस बंद जाता तें आनी तुका लोन दिवपाक लोन इन्स्टॉलमेंट आमकां येयना. सो ताका लागून कांय आमी सुदारणा करताले कशें दिवपाक जाय कितें करपाक जाय तें आनी तेजेर आमी ही आमचो जो बोर्ड जो आहा ताजेर तो डिसायड करतले. कशें आसा आमी वास्कोन सगळ्यात पयलीं इलेक्ट्रिसिटी बिल्स आनी वॉटर बिल्स आमी सुरू केल्ले. उदकाचें बील तर आमी गोंयांत पयली सोसायटी आमी उदकाचें बील घेवपी. पूण आतां कितें जालां आतां सगळें ऑनलायन पे करता. ताका लागून एक्चुअल कितें जालां की आमचे कडेन इनफ्लो ऑफ बिलां पे करपाचो कमी आसा आनी जे आमी 2 ब्रँचीनी 2 स्टाफ आमचे आसा तेंची सॅलरी सुद्दां हितूंतल्यान सुटना. आनी तरी पण हें सुटनासतना आमी एक सोशल कॉज म्हणून आमी हें कंटिन्यू करतले. इवन आमचें तर फुडें अशें हें आसा की आमची अन्नपूर्णा कडेन म्हणजे प्रॉपर मार्केटान जी पळय हेड ऑफीस आसा थंय सुद्दां आमी एक प्रयत्न करतले की ते इलेक्ट्रिसिटी बिल आनी उदकाचें बील घेवपाक. सो तो आमचो एक प्रयत्न आसा. Basically, it's not profitable. Social. It's not profit. नो एका स्टाफाची सॅलरी म्हणजे आमी आतां 2 स्टाफ लायल्या तरी पण एका स्टाफाची सॅलरी सुद्दां जायना. कमिशन जे मेळटा पळय ह्या दोनी हितूंतल्यान ते सॅलरी जायना. Thank you. म्हाका दिसता गोंयांत 31 मार्च इयर एंड जाल्या उपरांत आमकां 45 डेज आसता बॅलन्स शीट रजिस्टराक धाडपाची आनी बाय 30th सप्टेंबर ऑडिट जावन जनरल बॉडी घेवपाची आसता. सो म्हाका दिसता अर्बन सोसायटी पैकी अजून कोणाचेच ऑडिट जावना म्हणजे अजून कंप्लीट जावना. पूण आमी म्हाका दिसता फर्स्ट जनरल बॉडी घेता 22 तारखेक जुनाचे. सो
हो एक म्हणजे रिकॉर्ड कसो आणि हें काम काय ऑडिट आमच्या ऑडिटरान केलां आणि हेका सगळे सहकारी आमच्या स्टाफान केला आणि आमचो जनरल मॅनेजर भितर लक्ष घालून तें काम करता म्हणून हे आमकां टायम टू टायम ऑडिट जाला आणि आमी 22 तारखेक जनरल बॉडी घेवंक जाता. इयर एंडिंग 24-25 म्हणजे 31 मार्च 25 आमकां सोसायटीचे नेट प्रॉफीट 1,09,83,138 रुपया जाल्ले आसा आणि येता ते 22 तारखेक जी आमची जनरल बॉडी आसा ते जनरल बॉडीक आमी 12% डिविडंड आमच्या जे शेअर होल्डर आसा तांकां आमी दिवपाचें ठरयलां आणि त्या जनरल बॉडीन आमचे एप्रुवल घेतले आणि मागीर डिस्ट्रीब्यूट करतले. सर खंय तरी तुमी सांगला की तुमकां रँक क्लासिफिकेशन ए मेळ्ळें आतां ते बद्दल. हे फावटी आमकां ऑडिट क्लासिफिकेशन ए मेळिल्लें आसा आणि चार्टर्ड अकावंटंट DS पावसकर ताणें आमचें ऑडिट केल्लें आसा आणि आमकां ए क्लासिफिकेशन मेळ्ळ्या उपरांत आमचे स्टँडर्ड जो सोसायटीचो वाडलेलो आसा तुमकां खबर आसतली आणि आमचो नवो बोर्ड जो 29 ऑक्टोबराक आमी चार्ज घेतलेलो आसा हांगा. तेच्या पयलीं जवळ जवळ 3.5 वर्सां एडमिनिस्ट्रेटर आसलो आणि 20 ऑक्टोबराक इलेक्शन जावन आमचो फूल पॅनल निवडून येयल्ले आसा आणि हे निवडून येवपाक लागून आमचे जे फावंडर मेंबर्स आसले तेंच्यांनी आमकां हेल्प केल्लो. आमचे जे पिगमी कलेक्टर आसले ते सगळे आमच्या फाटल्यान रावले आणि तांकां लागून आमचे जे यश असलें जे आमी जिखून येयल्या ते मॅक्झिमम वोटांनी आमी जिखून येयल्ले आणि आयज आमचे सोसायटी वास्कोन म्हणटा ती नंबर 1 जाल्ली आसा. कित्याक तुमी खंय पळयलें आसत जाल्यार इतले प्रॉफीट खंयच्याच सोसायटीन जावंक ना आणि हे सगळें आमचे कार्यानी हे आमचे जे पळय स्टाफ आसा आमचे कडेन 17 स्टाफ आसा त्या स्टाफाचे तेंच्यांनी जे फाटले ते हार्डवर्क जे आसा ताका लागून हे सगळें जाल्लें आसा आणि आमी फुडें नव्यो जे डेव्हलपमेंट सोसायटीन करपाक सोदता. आमी सडा जे म्युनिसिपल मार्केट आसा थंयसर आमी ऑफिस मागलेलें आसा म्हणजे आमची ब्रँच शिफ्ट करपाक. त्याच बरोबर जे आमी पर्सनल लोनींग करता जे 10 लाख करता ते आमी 25 लाख मागलेले आसा. आमचे जनरल बॉडीन आमचे एप्रुवल मेळटलें. त्याच बरोबर जे हावजींग लोन आसा ते आमी 50 लाख मागला. कित्याक आतां एक सादो एक प्लॉट न्ही हावजींग एक फ्लॅट सुद्दां जाल्यार 40-50 लाख शिवाय मेळना सिंगल बेडरूम. सो ताका लागून आनी वास्कोचो हें तुमकां खबर आसा मार्केट. सो ताका लागून आमी हावजींग हें आसा ताका लागून आमी मातशें 50 लाखाचें आमी हें मागता एक फावटी. बिसायड डॅट आमचे कडेन बाकी सगळे तरेचे लोन आसा. आमचे फक्त गोल्ड लोन बंद आसलें लास्ट 3-4 इयर्स ते आमी आतां जनरल बॉडीन एप्रुवल घेवन आमी परत स्टार्ट करपाक करता. कित्याक वास्कोच्यो सगळ्यो सोसायटी गोल्ड लोन करता पूण आमी करिना आमची सोसायटी करना पयलीं करताले. सो आमी हे फावटी आमच्या मेंबरांक म्हणजे ती एक फॅसिलिटी दिवंक सोदता आणि जनरल बॉडी जाली की आमी एप्रुवल घेवन जनरल बॉडीचे आमी ते स्टार्ट करतले. बॉडी जावंक ना ऑडिट जावंक ना पूण आमी सगळ्यात पयलीं 22 तारखेक आमची जनरल बॉडी घेता आणि ऑडिट आमचें जाल्लें आसा. ऑडिट क्लासिफिकेशन आमकां ए मेळिल्लें आसा आणि हे इतले करता आसतना आमी 22 तारखेक मनोहर पर्रीकर हॉल रवींद्र भवन बायणा हांगा दनपारां 2:30 वरांचेर जातली.